एलिक्यू रिप्लाय जी म्हाका मेळ्ळ्या गेल्या मॉन्सून सेशनात ती म्हणटा की 48 FIRs SITन फायल केले आणि हे 48 FIRांतल्यान 4च चार्जशीट जाले. हाचो अर्थ कितें की उरिल्ले 44 FIRs आज तांचे बरोबर बसून सौदे करून सेटलमेंट करून त्यो जमनी हडप करूंक जाता. त्यो कश्यो हडप करूंक जाता त्यो आतां कोणें दाखयल्यो. सुलेमान खान म्हणून जो सिद्दीकी म्हणून आहा ताणें काल सांगून दाखयलेलें आहा की BJPचो आमदार भितर येता तो ताका सांगता की ती काडून हाजे नांवार घाल. सो जो आलेश सिगर म्हणटालो की नोटरी रिस्पॉन्सिबल आहा, नोटरी बिटरी म्हणटा धाकटे पेदे, मेन रिस्पॉन्सिबल आहा ते तुम्ही सरकारान आसा ते चोर. तुमचो मुखेलमंत्री होम मिनिस्टर जो एलाव करता लोकांक भितर सरपाक, जेलांत वचून ताका मारूंक लायता, ताका काडटा आनी एक टीम घेवन ताका हुबळी व्हरून पावयता. हे मनीस मेन रिस्पॉन्सिबल आहा, हे किंग पिन हाजे. आनी जाधव कमिशन ऑफ इन्क्वायरी आसा पळय ती कितें म्हणटा की ती म्हणटा की वॉट इज लँड ग्रॅब that itself is not been specified. Why it has not been specified? Exactly the same point what I am saying. की 44 केसींनी तांकां ती लँड ग्रॅब न्ही, ते मातशी चूक जाल्ली अशें म्हणून सांगून ती जमीन ते परती तातूंत डिलींग करूंक सोदतात. ताजे खातीर मुद्दाम कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाधवान सांगिल्लें आहा, रिटायर्ड जस्टीस जाधवान, की हांणी क्लॅरिटी दिवंक ना वॉट इज लँड ग्रॅब. एक दुसरे IOs जे आहा इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर हांकां परते शफल करीत रावल्यात इन ऑर्डर टू किल द इन्व्हेस्टिगेशन. हे कोण म्हणटा? हांव म्हणना, हे कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचो रिपोर्ट म्हणटा. बरं तूं म्हणटा तो रिपोर्ट म्हाका कसो मेळ्ळो काय म्हणून हांवें प्रश्न घालो असेंब्लीन की आमकां मिनिट्स ऑफ द कॅबिनेट मिटींग दिवची म्हणून. हे जे आन्सर दितात पळय हे इतले बिजी आहात मुटपाक की आनी मिनिट्सां बरोबर कॅबिनेटान एप्रूव्ह केल्ले कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिपोर्टूय अपलोड केलो. जो रिपोर्ट आज मेरेन मुखेलमंत्री लिपयतालो, जो रिपोर्ट ताणें एक्सेप्ट केला पूण तो लोकांक पब्लीक करनाशिल्लो, तो आमकां मेळ्ळो तसो चुकून मेळ्ळो आनी ताचें वाचपाक हांवें सुरवात केल्ली आहा. पयले पेजीर इनिशियली फक्त मेळटात म्हणटा तें हें की वॉट इज लँड ग्रॅब तें इटसेल्फ स्पेसिफाय करूंक ना. फुडें अशें मेळटा की इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसरान हालयल्यात, अशें हालयल्यात इन ऑर्डर टू किल द इन्व्हेस्टिगेशन. ताचे फुडें जें कितें आसा तें आनी एक दीस केन्नाय बसून आमी उलोवया. हांवूय तें शिकता, मातशें वाचता आनी ताचेर आमी सारकें काडया. ताजे पयलीं एकूच हाचो सारांश एकूच आमी घेवं येता. एक आठवडो जावंक ना की मुखेलमंत्र्यान कॅश फॉर जॉब स्कॅम हालोवपा खातीर फातोर्डाच्यान एक व्हडलें जालें म्हणून कितें मागीर शापाता सांगून गेलो आनी कडून एक खंयच्या आमदाराचेर आनी कितें काडलें, सगळीं डायव्हर्जनां करपाक ट्राय केलें. कॅश फॉर जॉब स्कॅम कितें जालें ते 46 लोकांक ज्यांचे कडेन पयशे घेतिल्ले, ज्यांचे मोबायल नंबर आसा, ज्यांचे पयशे अमाउंट्स दिल्ले आहा त्या लेटरान, तांकां पुलिसेन आपयले. तोच DGP जो आज सांगता की हे काय ना तो सुलेमान सांगते फट म्हणून, ताणेच तांकां सर्टिफिकेट दिलें की काय पॉलिटिशियन इन्वॉल्व ना म्हणून. पुलीस कितें करतात? पुलिसांचेर कंप्लीट लॅक ऑफ फेथ. गोंयचे पुलिसांचेर गोंयचे जनतेची कांयच विश्वास ना. पुलीस चोर आसूंक शकता, पुलिसा कडेन कंप्लेन कितें घेतलो तो. ही आज परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी नवें वर्स येवचे पयलीं म्हाका अशें दिसता की ह्या मुखेलमंत्र्यान गोंयाक अशें करून गोंयचें नांव इबाड केलां, काबार केलां. हे गँग्स ऑफ वसेपूर म्हणून न्ही, हे गँग्स ऑफ वसेपुरान तरी माफिया आहा. हांगाचो नॅक्झस आहा बिटवीन द पॉलिटिशियन, पुलीस एंड क्रिमिनल्स इतलो जाल्लो आहा की गोंयांत आज लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा कंप्लीट कॉलॅप्स जाल्ली आहा. आनी म्हाका दिसता BJPक, गोंयचे जनतेक आनी मिडियाक ह्या मुखेलमंत्र्याक रिप्लेस केलो ना जाल्यार पर्याय ना. ही हॅज टेकन अस into a bottomless pit of corruption. Finished the image of Goa. Goa is not known for anything else. Goa is known for being completely a banana republic. हे ताणें केल्लें आहा आनी ताजे खातीर ताणें कदर इल्ली तरी लज आहा जाल्यार ताणें ओग्गी रावन रिजायन जावन वचपाचें. कित्याक आज एक येवयत आहा, हो सुलेमान म्हणटा अजून भायरूच आहा. ताची दुसरी येवंक आनी कितें येवंक शकता. ताजे मदीं आनी फिनेल कोण खावंक शकता, वो ताका पिवंक शकता ते, आनी तो मरूंक शकता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान एक मनीस मेलो.
एक पक्षान चार्ज केली की ताका मेलो न्ही ताका मारलो म्हणून सरकारान उत्तर दिलें ना मेलो तो गेलो आनी हें सामे जावपाक शकता. सो केस पालोवपा खातीर सरकार ओव्हर बोर्ड वता, कंप्लीट हात पांय धोडावन कशें तरी लोकांचें एटेन्शन डायवर्ट करूंक सोदता. क्रिसमस सीजन आसा, न्यू इयर येवपाचें आसा, लोक आतां आपले नाताळाचे सगळ्यांक परबी दिवपाक बिजी उरतले आनी आपले पचून वतले अशें बीजेपी चिंतता. हें जावंक जायना. हें गोंयांक घातक, गोंयचे फुडले पिळगेक घातक. हो मुखेलमंत्री आसप म्हणल्यार गोंयांक घातक आनी म्हाका दिसता ताका इमिजिएटली देंवपाक जाय, नाजाल्यार बीजेपीन ताका काडपाक जाय, नाजाल्यार गोंयची इमेज केन्नाच सादर जावंक शकना. आमच्या भुरग्यां खातीर गोंय सेफ आसचें ना. आमच्यो जमन्यो हडप जातल्यो. हांगा कब्जा पार्टी म्हणटा ती येवपाक लागतली जी नॉर्थ इंडियन कडेन आसा. लोक येतले जे अनऑक्युपायड लँड आहा ते कॅप्चर करतले आनी फाल्यां ती जमीन आपली म्हणटले. मामलेदाराक बरोबर हाडटले, नांव आपले घालतले आनी हें सगळें ऑलरेडी चालू आहा. तो रिपोर्ट जर बरो वाचलो जाल्यार कोण कोण मनीस खंयच्या मंत्र्यांक एटॅच आहा, घट आहा, कोण खंयच्या प्रॉपर्टीनी डिलिंग करता, कितले बीजेपीचे आमदार हातूंत इन्वॉल्ड आसात ते सगळें कळटलें. पूण हें उघड जावपाक जाय आनी मिडिया हॅज टू प्ले अ मेजर रोल टू सी दॅट दीस कॉलेप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर इज ब्रॉट टू द पब्लीक मायंड, पब्लीक आयज. हें जर जायना जाल्यार आमचे लोकशाही गोंयांत सारकी म्हाका दिसता ह्या डेंजरान आहा. आनीक लोकशाय सादर करपा खातीर, गोंयची इमेज सादर करपा खातीर नव्या वर्साक आमकां नवो लिडर गोंयांत जाय. गोंयकारांच्यो जमनी कोण तरी भलतोच हडप करता आनी तिसऱ्याकूच विकता म्हणल्यार लँड ग्रॅब गोंयांत चलता. हें जुलय 2020 लोकांक कळ्ळें. ताजे मागीर स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम म्हणून जून 2022 ह्याच सरकारान म्हणल्यार प्रमोद सावंताच्याच सरकारान SITची नेमणूक केली. मागीर एक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी म्हणून केली अंडर अ रिटायर्ड जस्टीस जाधव. हें केन्ना जालें? जानेवारी 2023 म्हणल्यार पळय केसी स्टार्ट जाल्ल्यो जुलय 2020 2023 जानेवारीन कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाता आनी कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिपोर्ट सबमीट करता नोव्हेंबर 2023. हो रिपोर्ट गोंयचे कॅबिनेट, हेच प्रमोद सावंताचे कॅबिनेट 10 जानेवारी 2024 एक्सेप्ट करता, पूण पब्लीक करना. आनी मागीर आमी एक प्रश्न घालतात ह्या गेल्या असेंब्ली सेशनान. क्वेश्चनाचेर आमी कॅबिनेट मिटिंग्साचे मिनिट्स आमी एलेक्यून मागले आनी तांणी आनी काडून ते अपलोड केले. हें जालें केन्ना? ऑगस्ट 2024 आनी हो रिपोर्ट कितें म्हणटा तें तुमकां मागीर सांगता. म्हळ्यार पळय आतां ऑगस्ट 2024 आमकां कळटा की बाबा एक रिपोर्ट प्रेजेंट जाला आनी रिपोर्ट कितें तरी म्हणटा म्हणून. ताजे मदीं ED म्हळ्यार एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट एप्रील 2023 हे केसीन इन्वॉल्व जाता. तांणी 30 प्रॉपर्टी 40 कोटीच्यो आतां मेरेन एटॅच केल्ल्यो आहा. आतां हातून एक मेन आरोपी सुलेमान खान म्हणून आलियास सिद्दीकी हाका 4.5 वर्सांनी 19 नोव्हेंबराक पुलीस धरतात आनी 19 नोव्हेंबराक धरिल्लो जो एक्युज्ड आसा ज्याका आजन्म कारावास ताका जावपाक शकता, म्हळ्यार तो सामको लायफ सेंटेन्स ताचेर पडूंक शकता, असो मनीस क्रायम ब्रांचाचे लॉकअपांतल्यान, लॉकअप अशें आसता जाल्यार हांव नकळो पयलीं, बरें बेड बी लॉकअपान आसता जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण अशें लॉकअपांतल्यान चॅकआउट जाता 13 डिसेंबर 2024 म्हळ्यार 1 म्हयनो पसून तो रावना भितर आनी तो बरो बिंदास चॅकआउट करून वता. आतां चॅकआउट करून वतकर आतां नवी आमकां आयकूंक येता की जो मनशान तेजें फॅसिलिटेट केलें, जो कॉन्स्टेबल, तो नायक म्हणटा तो अमित नायक, ताणें खंय आतां फिनेल खावपाक ट्राय केलें. फाल्यां आनी कितें म्हणटले आनी तो खंवसलो म्हणटले आनी पालोवपाक सोदतले. आतां हांव येता कमिशन ऑफ इन्क्वायरी कितें म्हणटा तें. कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचे भितर पयल्याच पेजीर एक लिमिटेशन सेक्शन आहा. तें लिमिटेशन सेक्शन कितें म्हणटा की एक नोटिफिकेशन काडलें 9/9/2022 आनी हे नोटिफिकेशनान लँड ग्रॅब टर्म कितें
लँड ग्रॅब म्हणल्यार कितें हेच स्पेसिफाय करूंक ना म्हणून हें हांव म्हणना. ह्याच प्रमोद सावंतान अपॉइंट केल्ले कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिटायर्ड जस्टीस जाधव म्हणटा लिमिटेशन कॉलमान ताजे रिपोर्टान की लँड ग्रॅब जे कमिशन ऑफ इन्क्वायरी केल्ली तातूंत लँड ग्रॅबिंग म्हणल्यार कितें तेच पयलीं हांणी स्पेसिफाय करूंक ना म्हणून. म्हणल्यार पळय कश्यो लोकांच्यो प्रॉपर्टी खावपाचे हांचे प्लॅन आसताले. आतां आनी एक ते म्हणटात फुडें की मेन एक्यूज जो कोण आसा तो क्लेवरली स्टूड बिहायंड द कर्टन्स रिमेंड बिहायंड द कर्टन्स आनी हे हांकां पोन कशे पेदे कशे फुडें काडले म्हूण थोड्यांक जे आज जांकां धरल्या म्हणून. म्हणल्यार व्हडलो कोण तरी मेन एक्यूज आसा हें आतां कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचो रिपोर्ट म्हणटा. ताजे फुडें हेंय म्हणटा की इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर जे पुलीस ऑफिसर आसात तांकां कॉन्स्टंटली चेंज केल्यात. कित्याक चेंज केल्यात इन्व्हेस्टिगेशन मारपाक म्हणून. हें उतर म्हणजे न्ही हें तांच्याच रिपोर्टान येता. आतां टील डेट 48 FIRs फायल केल्ल्यो आहात. फक्त 4 चार्जशीट जाल्या. सो मुखेलमंत्री पळय हड्डे फुलोवन व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो सांगता. हाका ह्या स्कोप पॉलिटिशनांक हे FIR 48 ज्यो केल्या आनी 4 चार्जशीट केल्या म्हळ्यार 44 लँड ग्रॅब केसींनी जमनी खावपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ते आतां खावंक ते सोदतात. सो ऑपॉर्च्युनिटी व्हडली आसा. मेन एक्यूज जे कोण आसात ते जे फाटल्यान आसात तांकां एक बरी जमनी खावपाक नव्या वर्साक चान्स आसा हें गोंयचे जनतेक कळपाक जाय. कितलेंय तो जनतेक कितें लिपोवपाक ट्राय करूं कितलेय फ्रिडम फायटरांक आपूण हें दिता आनी तें दिता म्हणून सांगू ही उत्तरां दिवची पडटलीं. कॅश फॉर जॉबाक आमी RTI घाल्ली कोण ती म्हणून ते अजून आमकां RTIचे रिप्लाय मेळना. FIRs रजिस्टर करूंक बंद पुलीस स्टेशनाक FIR रजिस्टर करून घेनात. हें म्हजे कडेन प्रूफ आहा. लँड ग्रॅब एक्यूज जो आसा मेन तो चॅकआउट जाता. पयले दिसा हे व्हडले आमचे देशप्रेमी लोक एक लँड ग्रॅब एक्युजाक चॅकआउट करतात. हांव उत्तर म्हणटा ग्रेट एस्केप तूं म्हणना हांव चॅकआउट केला ताणें सुशेगाद. फॅसिलिटेटर आत्महत्या करपाक ट्राय करता म्हणटात. आनी कितें जाय गोंयांक आनी कितें जाय. मुखेलमंत्री कित्याक रावता आनी खंयच्या तोंडान तो कदेलाक ते बसला तें म्हाका कळना. आनी कितलेंय तूं लिपोवपाक ट्राय करूं कितलेंय मॅनेज करूं कोणाक मिडियाक आनी कोणाक हें लिपचें ना. हें सगळें उघड जाल्लें आहा. सुसंस्कृत गोंयचे जनतेक कळटा तांच्या कानान तुज्यान घालूंक जावचें ना.